हॅलो फ्रेंड्स, हांव डॉक्टर सुषमा कीर्तनी, भुरग्यांचे दोतोर आनी किशोर वयाच्या भुरग्यांचे तज्ञ आनी मेंबर ऑफ इंडियन अकॅडमी ऑफ पिडियाट्री. आमी एक भुरग्यांचे लठ्ठपणा म्हणजे मोठेपणा हो टॉपीक आतां 10 मिनटां उलयता. पूण ताजेर मोस्ट इम्पॉर्टंट 4 मार्चाक वर्ल्ड ओबेसिटी डे मनयलो जाता आनी जगान हाजे बद्दल खूब अवेरनेस केलो जाता. ह्या अवेरनेसाकूय खूब इम्पॉर्टन्स आसता. म्हणजे ओबेसिटी किंवा लठ्ठपणा म्हणप हें भुरग्यांनी तशें जाणट्यांनी खूब वाडला आनी हो अवेरनेस करप एक सामकें इम्पॉर्टंट आसा. ताजे खूब ताजे खातीर प्रॉब्लेम जावपाक लागला आनी इंडिया सद्या 2nd नंबराचेर आसा इन ओबेसिटी लिस्टान आनी इंडिया 1st नंबराचेर गेले की कॅपिटल ऑफ ओबेसिटी जातलें इन फ्यू इयर्स टू कम. आमी आतां केअर घेना जाल्यार ह्या खातीर हो अवेरनेस आनी त्या खातीर ताजे बद्दल थोडीशी म्हायती. तर ओबेसिटी हे भुरग्यांक आनी किशोर वयाच्या भुरग्यांक एक सिरियस पब्लीक हेल्थ कॉन्सिक्वेन्स म्हणटा तसो जावन पडला. ओबेसिटीचो एपिडेमीक हो सामको भयंकर प्रमाणात इतलो फास्ट वाडूंक लागला. मेनली इट इज बिकॉज ऑफ लोकांचे खावपाचें डायट आनी लायफस्टायल लोकांची चेंज जाल्या आनी त्या खातीर हें सगळें अशें परिस्थिती जावपाक लागल्या. आनी भुरग्यांची लठ्ठपणा ताजे रिस्क खूब हातून हें आसा. हातून भितर क्रॉनीक हेल्थ प्रॉब्लेम जाता. म्हणजे ब्लड प्रेशर वाडप, हार्टाची प्रॉब्लेमां जावप, कॅन्सर जावप, टायप 2 डायबिटीज जावप. एट द सेम टायम तांकां लिव्हराचें म्हणजे नॉन अल्कोहोलीक फॅटी लिव्हर हें कंडिशन तयार जालां आनी तें जावपाक लागता. लिव्हरान फॅट जमूंक लागता, हाय कोलेस्ट्रॉल लेवल जाता. सिमिलरली ग्रोथ जो तांची जाता ती खूब फास्ट एक्सलरेट जाता, बोन मॅच्युरेशन फास्ट जाता. सो एज अ रिजल्ट ऑफ दीस वॉट हॅपन एक्चुली ही भुरगीं टॉल जायनात. दुसरी गोष्ट म्हणजे इन्क्रीज वजना खातीर तांकां ऑर्थोपेडीक प्रॉब्लेमां जाता, न्हिदेन घुस्मटप आनी समटायम्स सडन डेथ्स कॅन ऑकर एंड दॅट इज स्लीप एपनिया म्हणटात ताका, तें बी जावंक शकता. आतां मोस्टली हें अशें जावपाक कारण कित्याक म्हणजे डायट वीच आर रीच इन फॅट्स, ट्रान्स फॅट्स, मोस्ट इम्पॉर्टंट सॅच्युरेटेड फॅट्स वीच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल दीस. दुसरी गोष्ट म्हणजे एनिमल बेस्ड चडशें चिकन खावप हाजे खातीर जाता. आनी प्रोसेस फूड हें सामकें प्रमाणान म्हणजे तें इतलें बरें पॅकेजिंगान येता, तें जिबलेक बरें मस्त लागता आनी तें मातशें सवायूय आसता आनी ताच्या फाटल्यान भुरगीं पडिल्लीं आसता. तेजें न्युट्रिशनल वॅल्यू पळयना, कांय पळयना, तें घेतलें मेळ्ळें तें घेतलें खालें. आनी दुसरें म्हणजे जंक फूड. जंक फुडान जे स्टँड फॉर जंक म्हणजे तातूंत कांय न्युट्रिशन ना, तातूंत ट्रान्स फॅट, हाय शुगर, हाय सॉल्ट असलें जेवण. तातूंत भितर अल्ट्रा प्रोसेस फूड स्टँड्स फॉर यू. And other thing is most important thing is the N stand for nutritionally inappropriate म्हणजे तातूंत प्रॉपर न्युट्रिशन नाशिल्लें जेवण आनी कार्बोनेटेड आनी कॅफिनेटेड ड्रिंक्स तरेतरेचे फिजी ड्रिंक्स मेळटा ताका कार्बोनेटेड आनी कॅफिनेटेड. आनी एस स्टँड फॉर शुगर स्वीटन बिवरेजीस म्हणजे सगळे तरेचे ज्युसीस जे मेळटा तातूंत तुका तें नॅचरल नो शुगर एडेड बरयल्लें आसता ताजेर, पूण तातूंत भरपूर साकर आसता. तोच फ्रेश फ्रूट खालो जाल्यार तातूंत फायबर मेळटा आनी हेल्थाकूय बरो, पूण तें कोण करना. आतां हें भुरग्यांचें कित्याक अशें जालां? फिजिकल एक्टिविटी डिक्रीज जाला. इस्कॉलान सगळो टायम गेलो, आयले होमवर्क केलो, ट्युशनाक गेले, मागीर ताच्या नंतर खेळप ना आनी आयिल्लो वेळ बाकीच्या वेळ टी व्ही पळयलो आनी प्रत्येकाच्या हातान मोबायल आयलो. इस्कूल जालें कोविडान. आमी जर मोबायल नंबर विचारलो पेरंटाचो तर भुरगो आपलो मोबायल नंबर दिता पटकन. सो अजून पर्यंत तांचे कडेन तो मोबायल चल्ला. इवन फिजिकल स्कूल सुरू जावन इतलो टायम जालो तरी पूण तें चलना. दुसरी गोष्ट म्हणजे दनपारचें आमी गोंयच्या लोकांक सामकी संवय जेवप आनी भरपूर न्हिदप. एडल्टूय न्हिदतात. एक बाबा आफ्टरनून नॅप म्हणजे पावर नॅप म्हणटा ताका, एक 10 मिनटाची. बट तें कोण करना. कंटिन्युअस एक आयतारा कोणी एक एक्स्ट्रा न्हिदलो आयकूं येता, पूण सदांच न्हिदप, एक 2 वरां 3 वरां न्हिदप बिकॉज ऑफ दॅट जंक फूड खावप. आनी मोस्ट ऑफ द टायम इटींग आउट. एवरी विकेंड भायर वचून जेवया, स्विगी करुया, झोमॅटोचेर फूड मागोवया आनी कोणाचे खूब इन्विटेशन आसता, कोणाची बर्थडे पार्टी आसता, हावस वॉर्मिंग आसता, कोणाचो एंगेजमेंट आसता, सगळे सांजवेच्या वेळाचेर जाता. थंय वचून खावप आनी येवप. आनी लोकांची लायफस्टायल सिडेंटरी जाला. एक्सरसायज करना, हांव चलता मातसो, हांव चलत हांगा गेलो, हांव चलत थंय गेलो. प्रत्येक कडेन वतना बायक. आतां यंग भुरगीं पळयल्यार सगळ्यांक बायक घेवन हांगाच्यान थंय वचपाक सुद्दां ती बायक चलोवपाक तयार, पूण रिस्कूय पळयना. एक्सिडेंटाचो रिस्क एज वेल एज मेन इज दीस ओबेसिटी आनी लायफस्टायल डिसिजीस. दुसरें म्हणजे टी व्ही, मोबायल, कंटिन्युअस कॉम्प्युटर गेम्स खेळप आनी हें सगळें इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ओबेसिटी आनी ओवरवेट भुरग्यांक जावपाक कारण. आतां पेरंटाकूय बी अवेरनेस ना खूब ना की तांचे ओबेसिटीचे कितें सायड इफेक्ट जाता. भुरग्यांचो डायट प्रॉपर कसो आसचो हाजे बद्दल ते विचार करनात आनी बिकॉज ऑफ दॅट मोस्टली ओबेसिटी खातीर खूब हेल्थ प्रॉब्लेम जाता. भुरगीं खूब फेस करतात. फिजिकल हेल्थ प्रॉब्लेम जाले, सोशल हेल्थ प्रॉब्लेम जाले, तशेंच मानसीक प्रॉब्लेम, सामाजीक प्रॉब्लेम, इमोशनल वेलबिंग अफेक्ट जाता. सेल्फ एस्टीम भुरग्याचो मान सन्मान कमी जाता. ही भुरग्यांक तांचे एकाडेमीक परफॉर्मन्स अफेक्ट जावन तांचे ग्रेड्स फॉल जाता आनी तांची क्वॉलिटी ऑफ लायफ सामकें अफेक्टेड.
म्हणजे तांच्या मोठेपणा खातीर तांकां सगळीं भुरगीं शाळेंत येतात, तांचे बरोबर कोण मित्र फ्रेंड तांचे कमी, तांकां लोनलीनेस येता, लोनलीनेस घालोवपा खातीर ते आनीक खावपाक लागतात आनी एज अ रिजल्ट ऑफ दॅट तांचे सामकें म्हणजे लायफ मिजरेबल जाल्लें आसता. समटायम दे गेट इवन सुइसायडल आयडियाज, म्हणजे आपणे आत्महत्या करपाची आयडिया हें जाता. आनी इटींग डिसऑर्डर म्हणजे एनोरेक्सिया नर्वोसा आनी बुलिमिया म्हणजे दोन तरेचे खावपाचे डिसऑर्डर आसा भुरग्यांचे, किशोर वयांतल्या भुरग्यांचे स्पेशली ते सुरू जाता. आतां ह्या वर्सा आमची थीम आशिल्ली ट्रान्सफॉर्मिंग सिस्टम हेल्दियर लायफ, म्हणजे आमचो जो सिस्टम आसा तो चेंज करूंक जाय आनी आमचें लायफ हेल्दी करूंक जाय. हो 2025 वर्ल्ड ओबेसिटी डेचो थीम आशिल्लो. आनी ओबेसिटीचे आतां कॉजीस कित्या खातीर जाता? ओबेसिटी इज जिनेटीक, मेनली बिकॉज आवय किंवा बापूय ओबेस आसलो जाल्यार भुरग्याक 40% रिस्क आसता आनी दोनूय पेरंट ओबेस आसले जाल्यार 80% रिस्क आसता. आतां लायफस्टायल फॅक्टर हातूंत भितर फिजिकल इनएक्टिविटी, बसून एक्टिविटी कांय करप ना, वॉक करपाचें ना, खेळूंक वचपाचें ना, कांयच सायकलींग ना, खंयचेंच ना, टीव्ही मोबायल आनी एका जाग्यार बसप आनी खावप. टीव्ही पळयता आसतना कंटिन्युअस चिप्स, कंटिन्युअस स्नॅकिंग आनी न्हिदपाचें. तशेंच ते मोबायल घेवन रातचे टायमान न्हिदप. 8 वरां स्लीप जाय किशोर वयांतल्या भुरग्यांक. 8 वरां स्लीप नासतना भुरगीं ही रातची 1 आनी 2 पर्यंत मोबायल कानान इयरफोन्स घालून म्युजीक आयकतात किंवा ते मुवी पळयता, हें सगळें जाता. एक्सेसीव स्क्रीन टायम खातीर हें जाता. ऑल्सो ओवर फिडींग, म्हणजे ल्हान आसतना सुद्दां पेरंट किंवा भुरग्याक सामकें खावपाक चोंतात. परते आवयांक खबर ना कितल्या वरां दवरून भुरग्याक दिवचें तें धाकट्या भुरग्यांक. तांकां कॉम्प्लिमेंटरी फीड सुरू करता, एवरी 1 अवरान तांकां खावपाक दिता. दॅट इज कॉल्ड ओवर फिडींग. पेरंटल इटींग बिहेवियर, पेरंट्सूय एकदां भरपूर खातात सामकें, तें पळोवन भुरगीं शिकतात. ते बी कशें म्हणजे खरें शरिराक तें जेवण जाय काय ना तें खबर ना, सो तशें करतात. आनी फॉर्मुला फीड भुरग्याक दिवप आनी भुरग्यांक बिफोर 9 मंथ एनिमल मिल्क दिवप. सिमिलरली सगळें जंक फूड, साकर आशिल्ले सगळे ज्युसीस, तातूंत भितर फिजी ड्रिंक्स मेळटा ते मार्केटान तें पिवप. आनी नॉक्शनल स्नॅकिंग म्हणजे रातचें खावप. रातचो टीव्ही पळयता, मोबायल पळयता, जेवण जातकीर आनी परतें कांय खावपाचें नासता, पूण तें पळयता आसतना तें खायत रावप. सिमिलरली सुपर मार्केटां लागीं ते तुका इजी मेळटा, सगळें असलें फास्ट फूड मेळटा ते घेवन येतात. आनी एडवर्टायजमेंट जे हाय फॅट आनी शुगर सॉल्ट फुडाचे एडवर्टायजमेंट जे टीव्ही आनी हाजेर येतात ते. सिमिलरली देर आर एंडोक्राइन कॉजीस लायक थायरॉयड प्रॉब्लेम, देन लो थायरॉयड, कुशिंग सिंड्रोम, ग्रोथ हॉर्मोन डेफिशियन्सी. दीस आर एंडोक्राइन प्रॉब्लेम विच इज एडिंग टू दीस. आनी ऑल्सो समटायम्स स्टिरॉयड, भुरगे केन्ना फिटीचे दुयेंस आसता तेन्ना फिटीचे वखदां चालू आसता किंवा सायकोटीक प्रॉब्लेम आसता, सो एंटीसायकोटीक चालू आसता टिनेजर भुरग्यांक. सिमिलरली स्टिरॉयड चालू आसता वेगळ्या कारणां खातीर. आनी डिप्रेशन, एन्झायटी, इटींग डिसऑर्डर हें जर आसा जाल्यार भुरग्यांक ते ओबेसिटीचे प्रॉब्लेम जाता. आतां हें मॅनेज कशें करचें? मोस्ट इम्पॉर्टंट फर्स्ट टॅगलायन इज यू हॅव टू ईट हेल्दी आनी यू हॅव टू ईट ट्रेडिशनल फूड. म्हणजे घरान आमचे जे पयलीं आवय बाप जेवण करतालीं तेंच आमी जेवताले. भायले सांजचे वेळाचे स्नॅक्स घरांतलेच केल्ले आसताले. केन्ना शिरवयो, केन्ना कणगाच्या दिसांनी कणगाचे नेवऱ्यो, कणगाची खीर किंवा शिरो किंवा उपमा किंवा पोहा असल्यो गोश्टी मेळटाल्यो, त्यो सोडून आनी मोस्टली फ्रुट्स, वेजिटेबल्स, होल ग्रेन आनी सिरियल्स हें आमच्या डायटान सामकें चड आसूंक जाय. एनर्जी ड्रिंक डेन्स फूड म्हणजे तातूंत चड ट्रान्स फॅट, सॅच्युरेटेड फॅट आशिल्लें आनी सॉल्टी आनी शुगरी फूड एवॉयड करपाक जाय. एक्सरसायज इज द मेन स्टे. फक्त डायट करप म्हणून जायना, ताजे बरोबर एक्सरसायज कंपल्सरी. 1 hour ऑफ विगरस एक्सरसायज, मॉडरेट टू विगरस एक्सरसायज ह्या भुरग्यांनी करूंक जाय. एटलिस्ट 1 hour and एटलिस्ट 5 times a week इज कंपल्सरी फॉर ऑल. टीव्ही पळोवप कमी करप, ओनली 1 hour per day, आनी यूज ऑफ मिडिया अगेन विल बी लेस. योगा एंड पार्टिसिपेशन, स्पोर्ट पार्टिसिपेशनान भुरग्यांक मोटिवेट करप हें मोस्ट इम्पॉर्टंट. थोड्या भुरग्यांक सायकोलॉजिकल आनी बिहेवियर प्रॉब्लेम आसता. PTA मिटिंगेक इम्पॉर्टंट पेरंट्सांक अवेरनेस करप की ओबेसिटी आनी ताजे कितें सायड इफेक्ट्स आसात आनी भुरग्यांचे तातूंत डायट कसो आसचो आनी मोठेपणा भुरग्यांक कित्याक वायट हें टिचरींनी PTA मिटिंगेक तांकां सांगूंक जाय. सिमिलरली स्कुलाच्या कॅन्टिनान अनहेल्दी फूड अवेलेबल नासूंक जाय. तशेंच 200 मीटर फ्रॉम द स्कूल तसले जॉयंट्स घालून दिवंक जायना आनी अवेलेबल आसूंक जायना. आनी न्युट्रिशन आनी फिजिकल एज्युकेशन स्कुलाच्या करिकुलमान आसूंक जाय. सो this is a part of this management of this obesity. And if family, it is not independent, it is not only diet, it is not only activity or physical activity, but at the same time it should be also the family should be involved. And family कशें तातूंत तुका meals plan करूंक जाय. मोस्ट इम्पॉर्टंट फूड should be, it should be healthy food.
आणि फिजिकल एक्टिविटी शूड बी फॅमिली म्हणजे भुरग्याकूच फिजिकल एक्टिविटी करूंक लायली ताका दिसता ते पनिशमेंट म्हणून ही टेक्स इट लायक अ पनिशमेंट सो ते करपाचें नासता की तांणी पेरंटांनी बी फिजिकली एक्टीव रावपाक आवय बापूय योगा करता जिमान वता ऑल दीस गूड एग्जाम्पल दे आर द रोल मॉडेल सो ते भुरग्यांचेर बरें ताजो इफेक्ट जाता पेरंट जर रोल मॉडेल तांणी हे सगळें आत्मसात करपाक जाय आनी डायटान भितर तुका नॉर्मल कॅलरीज कितें खावंक जाय हें पेरंटांक पयलीं खबर आसूंक जाय 30 to 40% फॅट आसूंक जाय 45 to 60% कार्बोहायड्रेट आनी 5 to 20% प्रोटीन आनी टिनेजर 4 ते 18 वर्साच्या भुरग्यांक 10 ते 30% प्रोटीन आसूंक जाय आनी सॅच्युरेटेड फॅट शूड इन द डायट लेस दॅन 8% आसूंक जाय आनी फ्रुट्स वेजिटेबल्स एटलीस्ट 5 सर्विंग्स आसूंक जाय 3 or more लो फॅट मिल्क और डेरी प्रोडक्ट आसूंक जाय आनी होल ग्रेन प्रोडक्ट आसता ते 6 or more सर्विंग आसूंक जाय मोस्ट इम्पॉर्टंट फायबर इन द डायट शूड बी हाय लो सॉल्ट लो शुगर आनी लो ट्रान्स फॅट शूड बी द टॅगलायन ते अशें डायट आसूंक जाय आनी मॉडरेट एक्सरसाइज मॉडरेट टू विगरस एक्सरसाइज 1 hour एवरी डे फॉर एटलीस्ट 5 days ऑफ द वीक इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी एवरी आवर सिडेंटरी म्हणजे काम करनासतना एका जाग्यार बसून कांयच करना एक्सरसाइज ना कांय करना वॉक ना ताजो ओबेसिटीचो चान्स इनक्रीज इतलो वाडटा की दॅट कंट्रिब्यूट्स टू ओबेसिटी आनी इट इज व्हेरी डिफिकल्ट मागीर ती ओबेसिटी ट्रीट करप सिडेंटरी लायफ आशिल्ल्या मनशाचें सो दॅट इज इम्पॉर्टंट आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट इज ऑल्सो बायींग ग्रॉसरीज आतां सुपर मार्केटान गेले भुरगीं हाडून त्या बास्केटान उडयता आनी पेरंट्सूय घेता भरपूर हाडप फ्रीज भरून सामके वस्तू सगळ्यो चॉकलेटी हें सॉफ्ट ड्रिंक ज्युसीस दवरप फरसाण बिरसाण सगळें तळिल्लें सो भुरगीं खाता आनी अनहेल्दी जावन पडटा आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट फॅमिली मील बरोबर घेवप पेरंटांनी एक मील भुरग्या बरोबर घेवंक जाय सो दॅट इज ऑल्सो अनदर थिंग वीच इज इम्पॉर्टंट आनी टीव्ही म्हऱ्यान बसून खावप सामकें अनहेल्दी मेनी टायम भुरगीं म्हाका सांगता ना आमी कांय ती टीव्ही पळयना खाता आसतना दनपारां आमी स्कुलांतल्यान आयली की मम्माक तिजे मराठी सिरियल पळोवंक जाय ती तो टीव्ही लायता आनी ती लायल्या आनी आमी जेवता आसतना आमी तो टीव्ही पळयता आमी आमकां ते पळोवपाचें नासतात म्हणून आनी लिमीट करा भायर वचून जेवपाचें कमी खायात घरान केल्लें ट्रेडिशनल फूड हेल्दी फूड रेगुलरली खायात मोस्ट इम्पॉर्टंट स्क्रीन टायम कमी करा आनी तो टायम एक्टिविटीजान वापरूंक जाय भुरग्यांनी बट अशें करूं नाका की एक्सरसाइज म्हणजे पनिशमेंट हे भुरग्याक दिसूंक जायना ताजे बरोबरूय पेरंटांनी एक्सरसाइज करूंक जाय ऑलरेडी सांगलें मोस्ट इम्पॉर्टंट चायल्डहूड ओबेसिटी प्रिवेंट करप कशी पयलीं फर्स्ट 6 months आवय फक्त आपल्या भुरग्याक दूध दिवप आनी कंटिन्यू ब्रेस्ट फिडींग 2 वर्सांच्या वयर 6 म्हयने कंप्लीट जातकीर होममेड फूड स्टार्ट करपाचें भायलीं मेळटा ती खंयचीच फुडां ते कॉम्प्लिमेंटरी फुडां मेळटा ती नॉट एडवायजेबल घरा केल्लें सगळ्यान इम्पॉर्टंट एक्स्ट्रा शुगर शूड नॉट बी गिवन इन द फर्स्ट 2 years एक्स्ट्रा सॉल्ट इन द फर्स्ट year शुगर स्वीटन बिवरेजीस सगळे भायले ज्युसीस बी आसता साखर आसता पॅक्ड फ्रूट ज्युसीस भुरग्यांक दिवप नासता पॅकेज फूड भुरग्यांक नॉर्मली रेकमेंड करूं नाका फोर्स फिडींग करूं नाका भुरग्याक आनी बॉटल फिडींग शूड नॉट बी डन सो दीस इज इम्पॉर्टंट आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट 5 to 10 रूल फॉलो करात 5 सर्विंग ऑफ fruits and vegetable less than 2 hours of screen time 1 hour of vigorous exercise and 0 sugar sweetened beverages this is the most important thing so current trend प्रमाणे अशें फाइंड आउट जाला की 1 in 5 adult हे expected to be obese in 2025 body mass index is high estimated to increase the cost of health services globally to $990 billion every year आणि ओबेसिटी बरोबर डायबिटीज टायप 2 कॅन्सर आनी हार्ट डिसीज आनी हायपरटेन्शन इज व्हेरी हाय आनी 5 कंट्रीज सद्या वयर आसा तातूंत भितर अमेरिका चायना ब्राझील इंडिया एंड रशिया they account for about 1/3 of all cases of मोटेपणा in adults so thank you very much हांवें हांगा सोंपयता हो आमचो 7वा एपिसोड आसा आनी नेक्स्ट एपिसोड मिडियाचे युसेज इन किशोर वयातली भुरगीं हाजेर उलयतले थँक यू सो मच